ही जी मतां आसा ती मनोहराली सिद्धार्थाली न्ही. सिद्धार्थाक स्वताची BJPची सोडली जाल्यार बेज कांय ना स्वताची मतां सिद्धार्था कडेन. ताणें कितलेंय आज तुम्ही या आज- 75.28ची एनालिसिस कशी करता? आयची परिस्थिती अशी, आमी काल सुद्दां म्हणलां, फायट इज बिटवीन काँग्रेस अँड अस. वी आर स्टील सेईंग दॅट वील बी प्रूव्ड ऑन 23rd. सिद्धार्थ इज ऑन द 3rd प्लेस. आमी पळयता एक सदांच तुमकां ते हिणायताले हा. की 200 मतां, 250 मतां, 300 मतां. ह्या खेपेक तुमची कितली मतां? ह्या खेपेक आमी कमीत कमी 2200 मतांनी निवडून येतात, जिखून येतात. सगळ्यात तुम्ही 2200 मतां निवडून येता ताजें म्हणटा. हांव कॅल्क्युलेशन सांगता. बरें, ओके. ताणें अडेच म्हणला. ताणें अडेच म्हणला. You seriously want me to talk about those 300 extra votes? Yes, yes, yes. हय. आता ह्या 2000च्या हातू भितर तुमचे 2000 खूप महत्वाचे. कारण फाटली खेपे जेन्ना तुमचो कॅन्डिडेट उबो रावलो, एवरीबडी accused you of giving a victory lap to BJP by getting those 1900 votes. आणि सगळ्यांचे म्हणणे आशिल्ले की त्या तातूंतले 50% मतां जरी दुसरी वटेच्यान वतात जाल्यार BJPचो कॅन्डिडेट जिखना. आज जेन्ना तुम्ही कॉन्सिक्युटिव्हली सेकंड टाइम तोच प्रयोग करतात आणि अशी जेन्ना वोटिंग पर्सेंटेज विच इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू 2017 असेंब्ली इलेक्शन आमकां दिसता, तुमची एनालिसिस कितें? पळय, आम्ही खूप फिरले आम्ही. सो देर इज एक पर्सेंटेज आसा ऑफ सायलंट वोट. जो सायलंट वोट तुका कसोच दिश्टी पडना ग्राउंडार, आनी तो सायलंट वोट आज तुका 75.28चेर येता. जेन्ना हॉलिडे सीजन आसा, पणजेकार हॉलिडे वचनासतना सुद्दां रावले. कित्याक तांकां चेंज जाय म्हणून. कित्याक ह्या ते विटल्या न्ही, प्रत्येक जाण उडयो मारतात बेब्या भशेन. सो हें तांकां पळोवपाक नाका. आनी त्या खातीर आमकां दिसता की वो वोट एक्स्ट्रा आसा, वो चड जाला पर्सेंटेज वोटींग, तो आमकां येतलो. आनी आमकां दिसता आमकां 7000चे वयर पडपा जाय अशें. हांव आतांच एक बूक रिलीजाक आसलो सद्गुरूचो ऑन मनोहर भाई. उत्पल स्पोक. ही स्पोक माझ्या बापाय कडेन आपूण शिकला ट्रस्ट कितें पळय तो. आनी ट्रस्ट धरून म्हाका हे फावटी राजकारणान येवन भितर पडोन कसो बॅकफायर जालो तोय म्हाका कळलो. इट वॉज अ व्हेरी क्लियर सिग्नल दॅट ही इज वुंडेड. He has been betrayed by the BJP and therefore those votes of Bai are not going to the BJP. The message has gone. लोक एक वॉज ऑफ फील आहा की मनोहर पर्रीकराचे वोटर्स तांणी म्हळ्या की मनोहर पर्रीकराचे वोटर्स, बाबूशे म्हणटा मनोहर पर्रीकराचे वोटर्स. सो एक गजाल सगळे जाण हांगा मान्य करतात की BJPची मतां ही BJPक वतली. इट लुक्स लायक मनोहर पर्रीकराची म्हणजे मतां आशिल्ली आर गोइंग टू बी द डिसायडर वोट्स. त्या मतांचो फिल्डाचेर फील कितें येता? कॅम्पेन चालू आसली. उत्पल तसो भायर सरलेलो पयलीं दिसना, पण मागीर तेणी ग्रुपानू कॅम्पेन केलें आनी सिंगल इंडिविज्युअल म्हणजे खंयच्याच बाकीचे BJP वाल्याक घेनासतना तो घराघरांनी गेल्ले आमचे. तुम्ही वाद घालता की ताणी नक्की कितें सांगलें का म्हणून? लेट्स स्पेसिफिकली सेड तो एकटो कोणाक घेयनासतना गेला तो. लेट हिम कंप्लीट नाउ. सो अशें दिसलें की उत्पल ना म्हणजे पर्रीकराची मतां दुसरे कडेन वयतली काय बाय ती भायर सरची ना, अशें एक हें आसलें, पिक्चर आसलें. पण कॅम्पेन निमण्या टप्प्यार येता म्हटल्यार उत्पलू भायर सरला, उत्पलाचो दुसरो भाव अभिजातू भायर सरला. तो सिंगल स्वता भोंवला. बेजार आसलो. आयज सुद्दां आमी उत्पला कडेन उलयल्ले पर्सनली. बायट दिवपाक तेणी म्हटलें ना, आपल्याक दिवपाचें ना, आपलो इच्छा ना दिवपाची. तो एक बेजार आहा तो फील आसा. पण तेजो फायदो दुसऱ्याक जातलो अशें म्हणपाक शकनात. सांगात. पळय, हांव कितें म्हणटा, पर्रीकराचे जे वोट आसा ते BJPक येवपाकूच ना. आनी हें सिद्धार्थाक पयलींच खबर आशिल्लें म्हणून ताणें ती नाटकां केलीं गाडी फोडपाची.